दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। बापा समसवयामी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी मानान उतर तें आयकोंक आमकां समर्पृत पवित्र बलिदानान येया गावया एका स्थळार उल्हासून देवा गीतां गायार आनी अर्गां दिवन ताणें केल्ल्या सुरू करा। मगळ भावनो भयणीनो, सांजुदाच्या पुनतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता। कोरोना पिढी निमती मंगळाराचें ह्या पुनतळाक येवंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक साध्य जायना, तशें जाल्यार सर्व भक्तिकां खातीर हें मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें जावन आसा। परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर, मुंबयंत आनी इतर गांवांनी आसलेल्या भक्तिकां खातीर विशेश करून हें मिसाचें बलिदान भेटयतना तुमचे खातीर मागता। सांजूता देव तुमचे खातीर विनंती करता, जेजू आमचो सुमी तुमकां बेसांवांनी भरता आनी तुमचे सगळे ते सावां इरादे सुमी संपूर्ण करून दे म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तुमच्या खातीर मागता। ते रितीन देवान सांजुदा मारिपा लाभलेल्या बरेपणाक अर्गां केल्ल्या बरेपणा खातीर अर्गां संपटयतात लिल्ली डिसूज आनी कुटाम डोंबिवली, सेलीन कार्डोजाच्या 60 वर्सांच्या जल्मा संदर्भी देवाक अर्गां संपटयता मिशेल डिसिल्वा मुंबय। देवान आपणा केले उपकारांक अर्गां संपटयता स्टीवन पिंटो पुणे। एका मोग करतल्या व्यक्तीच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी ताच्या विगीन्स पिडेशिडेंतलें गूण सांगच्या खातीर मीस दिता स्टीवन पिंटो पुणे। देवान आपणा केले उपकारांक अर्गां संपटयता वीणा मारिया फर्नांडीस दुबाई निर्मार्गा। देवदीन स्वाती जेतम्या खातीर मीस दिता चार्लोटे डिसूजा दोहा खातर। देवदीन वलेरीन डिसूजा जतम्या खातीर मीस दिता जसिंत डिसूजा कांदिवली मुंबय। देवान आपणा केले उपकारांक अर्गां संपटयता शार्लेट आनी रोहन डिसूजा दोहा खातर। अर्गां आनी ते सवा खातीर मीस दिता फबी आनी जेसी मेंडोन्सा दोहा खातर। हे सर्व त्या बसोत मागया, आमा समेस्तां बसोत मागया, जे कोणा मागतान बसयला तांचो उडास काडून तांचे बसोत आमी मागया। बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन। आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कृपा देवासो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। क्रिस्ततई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भुरग्यांनो सांजुदाच्या भक्तिकानो, मंगळाराचो दीस ह्या पुनतळा भोव पवित्र दीस, नव्यानाचो दीस, सांजुता देवाक समर्पिल्ल्या पुनतळार जायती भक्तिकां आपली ते सवां घेवन येतात। आपली सर्व ते सवां व्हडा बाबरतान सुमया मुखार अर्पितात आनी सुमी तांकां आशिर्वाद दिता। बरोसो सांडलेल्यांक बरोसो दिवचो किरीत सांत म्हूण नांवारलेलो सांजुता देव तुमच्या खातीर विनंती करता। हे संदर्भार देवाच्या कुशेक आमचें जिवीत समर्पीत करूंक सुमी आमकां आदार कृपा दिवं दी आनी सांजुदाच्या मजतीन आमची सर्व इरादे ते संपूर्ण सावन दीत म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया, नितळ काळ समान आनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया। काळजांत हांव दूख धरून बोगसाणे मागतल्या बोगसाणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकूळत कर। सुम्या काकूळत कर। तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूळत कर। क्रिस्ता दासा काकूत कर. आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सुम्या काकूळत कर. सोम्या काकूत कर. सर्व पदवेदात देव आमचे काकूळत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. एक बोरदोळे दामपी आमच्या गरजां खातीर ते समा खातीर विशेश करून आमी मागया. देव आमच्या भोवमोगाळ बापा, बगे वजुतात देव ह्या तुज्या धर्मदूता वरवीं तुका वळखून तुवें आमकां उबो केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्ता मानून घेवन तुका वळखून उबो कर आनी शें तुमी तुजे पवित्र सभा वडत वसो हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सगळे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेत आनी रासवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. भाव भयणीनो, नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवचे आसलेल्या आशिर्वादाचे एक सावली शिवाय ताचें खरें रूप न्हय. देखून परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदांकाल तीच बलिदानां भेटयली जाल्यार ताचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच शकलें ना. आनी जर संपूर्ण करची सकत ताका बी आसली तर असली बलिदानां भेटोवचे येदोळूच बंद जाते आसले. कारण देव स्तुती करतले सकड एकच पावटी नितळ जाते. आपणे पताक आदारला मोडले अंतस्करणाची कांतवणी ताचे ताण पयस सरती. अचे बदलाक असली बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकाचो उडास हाडटात. कित्याक बैलांच्या आनी बकऱ्याच्या रक्ताक केदींच पाप काडची शकत ना. ह्या पासतूच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हणलें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जाली, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. ओम बलयो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मालवली नात. तवल हांवें म्हणलें, पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवल्यार म्हजे विशांत बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयले तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां होम बलयो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवाली नात, तरी ही सकड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे पेटोवची तसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयल्यांचे आराधना स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिपात आमी पवित्र जाल्या. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस पोरा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस पोरा. आशेवन आशेवन सर्वेस पोराची वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजेर बागवोन दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक कान दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां, आमच्या देवाचें कीर्तन तें. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस पोरा. यज्ञानी होम भेटवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार आपले हांव येता म्हळें हांवें. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्पोरा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्पोरा. Alleluia, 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 Alleluia. बापा सर्ग संवसाराच्या दुनिया हांव तुका अर्गां दितां कित्याक सर्ग राजाचे गोठ तुवें ल्हानांक उक्ती केल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भगवंतू मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसम्या. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली, पूण भायरच रावन तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसोन आसलो, देखून तांणी ताका सांगलें, आनी तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांजुराच्या भक्तिकानो, आमकां नियमशास्त्र आसा. आमकां रिती रिवाज्यो आसात. आमकां नमुनमुनीचीं बलिदानां आसात. जाल्यार मनीस संपूर्ण पावोवंक ना. कित्याक असलीं बलिदानां, असलें नियमशास्त्र, असल्यो रिती रिवाजो मनशाक संपूर्ण करूंक शकूंक नात. जाल्यार मनीस संपूर्ण ताच्या पावंडाक पावोवंक हें नियमशास्त्र, हीं बलिदानां आनी हो बलियो वा रिती रिवाजो खंडीत उपकारतात. जर तर एकाच बलिदानांत मनशाक संपूर्ण करची सकत पदवी आसली तर आज मनीस पातकी जावन आसतो ना, वा आज मनीस असलें बलिदान भेटोवंक शकतो ना. आनी असलीं सगळीं बलिदानां, नवेनां, आराधना, मिसां बंद जाती कोण ना. कित्याक थंयसर बदलावण्याची गरज ना. सगळे बदल्ल्यात, सगळे भगेवन जाल्यात. देखून भगवंतांक बलिदानाची गरज ना, भगवंतांक मिसाची गरज ना, भगवंतांक साक्रिफिसाची गरज ना. देखून हें नियमशास्त्र, हीं बलिदानां, होम बलियो, ह्यो सगळ्यो मनशाक संपूर्ण करूंक शकनात. पूण मनशाक आपलें पातक उगडास हाडूंक कारण जातात. मनशाक आपली सूख तिदवंक आदार दितात. मनशाक देवा सवें फाटी येवंक उपकारतात उपकारतात. देखून खंयच्याच नियमशास्त्राक वा बलिदानाक परिवर्तन करचें म्हणजे मनशाक बदलुची सकत ना, पूण ताका देवा सरशी पाटी हाडची सकत आसा म्हणचें सत आयचें पयलें वाचप भोव अपुरबायेचें. रितीन आमकां विवारिता. कित्याक बैलाच्या वा बोकड्याच्या रक्ताक केदेंकच पाप काडची सकत ना. परमेश्वरल्यान आमी पळयता पाप परिहाराच्या त्या फेस्ता संदर्भार बोकड्याचें रगत वेदीचेर अर्दें शेणयताले, अर्दें आयदनान भरून लोकांचेर शेणयताले. लोकांच्या पातकाच्या परिवर्तनाचो गुर्तू कसो, लोकांच्या पातकाच्या बोगसण्याचो गुर्तू कसो ते आचरण करताले. पूण हें बोकड्याचें रगत मनशाचें पातक धुवन काडूंक शकना शकना, तितलें पवित्र न्ही तें, तें जानवराचें रगत. थोड्या आमच्या क्रिस्ती भाव भयणी मदें थोड्यो रिवाज्यो आसात. कुंकडां मारून ताचें रगत सगळ्या देवळाच्या भोंवतणी सुवातेर शेणोवचें आमी पळयता. आनी ही दोश परिहार करच्या खातीर, पातकांचो परिणाम उणो करच्या खातीर तांणी आचार सुनचें. आनी पूण कुंकडाच्या रक्ताक जावं दी, बोकड्याच्या रक्ताक जावं दी, तसली पदवी ना. क्रिस्ताच्या रक्ताक मात्र ती पदवी. देखून क्रिस्त एक याजक मेलकी सदेकाच्या वर्गाचो ना ताका आरंभ ना अंत. खंय धांवन आयलो खंय सर वेता तो नेणा, आमी कोणूच नेणा. तो श्रेश्ठ महिमे बरीत. आनी ह्या मेलकी सदेकाक भावार्थाचो बापूय अब्रामान काणीक दिल्ली, काणी करपिल्ली पळया ताच्या की व्हरतो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त क्रिस्त. आनी देवाचें उतर एब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा, जेजू एक श्रेश्ठ याजक. श्रेश्ठ याजक कित्याक श्रेश्ठ याजक तो? कित्याक म्हळ्यार संवसारी याजक लोकां लागची आडलेलीं दानां घेतात आनी देवाक अर्पितात. संवसारी याजक बोकड्याचें वा कोंबयेचें वा जानवराचें रगत तें बलिदान जावन भेटयतात. पूण हो याजक जेजू क्रिस्त देवा आनी मनशां मदलो मध्यस्थ, तो बोकड्याचें रगत घेना वा शेळयेचें रगत तो घेना वा खंयच्याय जानवराचें तो रगत घेना, खंयच्याय मोनजातीचें तो रगत घेना, बगर आपलेंच खुद्द रगत तो घेता. आपलेंच तो रगत घेता, आपलेंच तो रगत अर्पिता. देखून ताचें बलिदान श्रेश्ठ बलिदान, बलिदाना पैकी श्रेश्ठ बलिदान जेजू क्रिस्ताचें बलिदान, आपणाच्याच जिवाचें आपल्याच्याच रक्ताचें बलिदान. आनी ह्या रक्ताक ती पदवी आसा मनशाचें पातक धुवन काडची, मनशाक परिवर्तन हाडची, मनशाक बदलवण करूंक शकची ती पदवी ह्या रक्ताक शिवाय उरिल्ल्या रक्ताक ना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून जेजू तुज्या रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर, जेजू तुज्या रक्तान म्हजे अपराध बक्षी, जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां सगळीं पुसून काड म्हूण आमी मागता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो, बलिदान आनी अर्पणां, ओंबलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां सुरेशपराक नाका जालीं. देवाक ती मानवना तरी नियमा प्रकार ही आमी करूंक जाय. ही क्रिजेस कित्याक हीं बलिदानां आमच्या पातकाचो उगडास आमकां हाडटात, आमच्या पातकांत मेकळे करूंक आमकां आदार दितात आनी आमी देवा समें लागीं जावंक ती सांगात दितात. देखून देखून सर्वेस्पर देवाचें उतर म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां, आबळे तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. कसली खुशी? तशें म्हणल्यार पयलेंचें नियमशास्त्राचें आराधन रद्द करूंक आनी दुसरीच देवाक महिमा दिवची ती सॅक्रिफिसाची ती करणी स्थापीत करूंक ही खुशी. देखून जेजू कितें म्हणटा? खुशी खुशी केदाळा जेजू उल्लेख करता ती खुशी. मळ्यान मागतना तो रगत घामेता, फुडें येवंक आसचे कश्ट, फुडें येवंक आसचे ते कोडदामाचे मार, जरबादाचे मार, फुडें येवंक आसचो कांट्याचो मुकट, ती तापडां, त्यो तिंपयो, त्यो खोटो, त्यो मुठयो, फुडें येवंक आसचो बारादी खुरीस, कालवार पर्वताची ती वाट, कुर्सार किळ्यांचे ते मार, उमकळोन मोरचे ते वळवळे, तानेन बुकेन वळवळोनची ती गडी, हें सगळें चिंतून देव सोमी जेजू रगत गामेता आनी तो उद्गारता, बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयली ही काल्स निवार. कित्याक हांव मनशाच्या कुडीच्या अस्कतकायन भरलेलो मनीस हांव, म्हजे लागीं मांस आनी रगत आसा, मनशाची अस्कतकाय म्हजे लागीं आसा, ही अस्कतकायन कश्ट फूड करूंक कश्ट जातात, जाल्यार साध्य जाल्यार हे म्हजे कश्ट हळू कर, बगार म्हजी खुशी न्ही बाबा तुजी खुशी जावं. पळया म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं, तुजी तुजी खुशी. पळया देखून तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. कोणाची खुशी? फारेवराची वा हेरोदराची वा पोन्स पिलाताची वा श्रेश्ठ याजकांची, मतबेरांची वा थंयसर आशिल्ल्या फरिजेवांची, साधुसेवांची, शास्त्र्यांची खुशी करूंक न्ही हांव आयलो, हांव आयलो तुजी खुशी करूंक, तुजी. देखून तुज्या खुशे प्रमाणें म्हजें थंय जावं. आयच्या किर्तनांत बोवा परब्यान म्हणटा आमी, आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा, आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा हांव आयलो बापाची खुशी करूंक. बापाची खुशी ही म्हज्या तबेन दिल्ल्या एकल्याक सयत हांवें उगडायना, बघा सगळ्यांकी सासणीक जिवीत मेळा जाय, ही म्हज्या बापाची खुशी. आनी सगळ्या सासणीक जिवीत कशें मेळटा? म्हज्या रक्तांत मेळटा, रक्तान. आनी सासणीक जिवीत जोड दिवची सकत बोकड्याच्या रक्ताक ना, जानवरांच्या रक्ताक ना, कुंकडाच्या रक्ताक ना, बगर क्रिस्ताच्या रक्ताक मात्र ती सकत आसची. आनी तें रगत वारयल्ल्यान सासणीक जिवीत तुमकां मेळटा म्हणली खात्री जेजूचें उतर आमकां दिता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, देखून तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हणल्यार तो पयल्यांचे आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच खुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीचें एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. पळया हांगासर आमी पवित्र जाल्या, आमी बाचाव जाल्या, आमकां सासणाचें जिवीत फावो जालां जेजूच्या रक्ता वरवीं, फकत जेजूच्या रक्ता वरवीं. देखून आयच्या सुवातेंत जेजू म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव, कोण म्हजे भयणी, कोण कोण पळय म्हज्या बापाची खुशी करता, कोण पळय देवाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाची खुशी. मरी ती स्त्री सगळ्या तिच्या जिवितांत तिणें देवाची मात्र खुशी केली. स्नानीक जो तो मनीस सगळ्या तिच्या जिवितांत देवाची खुशी मात्र ताणें केली. जेजू आयिल्लो आपली तुजी खुशी करूंक, सर्वेस्पराची फकत खुशी. आनी आज म्हाका आनी तुकाय आपोवणें लाभलां देवाची खुशी करूंक. हर एकल्यांनी म्हणोंक जाय सकाळीं उठ्ठना, हर एकल्यांनी सकाळीं उठ्ठना तुजो वावर सुरू करतना तुवें म्हणोंक जाय, आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. जर तर हें तुज्या तोंडांत भायर सरता तर तूं देवाची मात्र खुशी करूंक शकतलोय. आमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सडावा संवसारांत कोणाची खुशी करूंक पळयता हांव? घोव बायलेची खुशी, बायल घोवाची खुशी, आवय बापाय भुरग्यांची खुशी करूंक आनी भुरगीं आवय बापायची खुशी करूंक, मास्टर विद्यार्थ्यांची, शिक्षक विद्यार्थ्यांची आनी विद्यार्थी शिक्षकाची खुशी करूंक. पळया राजकारणी पार्टीच्या मुखेल्यांची खुशी करूंक आनी पार्टीचे मुखेली दुडवाची खुशी करूंक. आमी जर तर म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो इश्टाची खुशी करूंक भायर सरल्या हांव, इश्टणेची खुशी करूंक भायर सरल्या हांव, आवयची खुशी करूंक, बापायची खुशी करूंक, भावाची खुशी करूंक, भयणीची खुशी करूंक, पुताची खुशी करूंक, धुवेची खुशी करूंक आमी भायर सरल्या जाल्यार आमी सक्सेस जायना, आमी समाधानी जायना, आमी संतोश बरी जायना. देवाची कुशी केल्ल्यान ती तृप्ती, देवाची कुशी केल्ल्यान ती दादोसकाय, देवाची कुशी केल्ल्यान तें समाधान मेळटा म्हणलें सत देवाचें उतरायचें सुवातेंत आमकां दिता. देखून जितून म्हणलें आसा, संवसार हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना, हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना, आनी संवसार दिता तें समाधानांत तुमी जियोंक शकनात. हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना, देखून म्हजें समाधान देवाची कुशी केल्ल्यांत प्राप्त जाता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून आमी हर एकल्यांनी देवाची कुशी करूंक फुडें सरस जाय. देवाची कुशी कशें करची, कशें करची, देवाची कुशी करचें कशें म्हणलें जेजू मातेवाच्या वांजेलांत दोंगरा वयल्या प्रसंगांत अध्याय 5 ओळ 1 तावन 10 पर्यंत बोवा पुरबायन सांगता, आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात, रुदान करतात, निती पासो दगदणी भोगतात, पेल्या पासून बुकेतात आनी तान येतात, नितळ मनांत आसात, म्हजे पासत कश्ट दगदणी सोंसतात, ती सगळीं देवाची कुशी करतात आनी हर एकल्यांकी सर्गीचें राज्य मेळटा, देवाची भुरगीं म्हूण आपयतात आनी आशिर्वादाचीं भुरगीं तीं जातात आनी तीं संतोश बरी जात. हॅप्पी हॅप्पी आर those, तीं भाग्यवान जातात, तीं भागी जातात, तीं संतोश बरी जातात. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्या कुशी उरतें दुसरी कुशी ह्या संवसारान ना, देवाच्या कुशे विणें दुसरी कुशी ना, देवाच्या कुशाचे वरती कुशी संवसारान दुसरी ना, फकत देवाची कुशी. देखून आमी हर एकल्यांनी म्हणूंक जाय, आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस पोरा. आमेन. भेटयता वास्तुका स्वीकार करये बापा, पुण्या वायना संगी भेटयता ही देणी मानून तुगे ये बापा. आनीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित मोगान तुज्या जीवन स्वीकार स्वीकार कर बाबा, आनीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित मोगान तुज्या जीवन आमचें नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान पदवेदार देवप्पा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्ख्या पयशे बच्या दावाक सुरस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा बघेवन जुतात देव ह्या तुज्या धर्मदूतान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगट करून संतोशान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें, तेच सोडवण आमच्या कळाच्या मनशां कळीत करूंक आमी तुका भेटयता. ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बावळ दी, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नी तिसवानी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या. तुवें ती तुज्या बुन्यादीर थिरांनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय, ऊर सर्गी तुका जय जय, ऊर सर्गी तुका जय जय. हो पवित्र घडी आतां आमी संभ्रमता. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो भक्तिकानो दिंबेर पडया सगळें आमचें जिवीत देवाची खुशी करच्या समर्पण दिवना जेजूच्या कुडी रक्ताक आमी समर्पण दिवया. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी गायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याचे सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेत, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणी कराराचें रगत, पातकाचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो मुंडो आनी सुणीची कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां वोवो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रेतमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या पापा सेवा पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी. तांकां तुजी इश्टगती दंतलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मर्या देवाच्या माया सांगाती ती सोपती भाग्यवान जुजे भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व कडेन तुका मारवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमची सोडून दर अशी अजनमतीन दवरना देवाची खुशी कर जिवीत जोडच्या त्या दिशेन वावरूंक देवाचो आदार मागून सुमयेन सगलेले मागणे सांगाता मागीर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां शितां तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिड्यांतले आमकां निवार. देखून जिवितान समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्त जेणे बरोबर शरत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व बातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तुमची आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माय मग सुगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवी. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. देवी गलया पळय जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीसान ह्या संवसारी आयिल्ली अबळे तुजी कुशी गुरूंक हांव येता सर्वेस्परा म्हणून देवाची कुशी संपूर्ण रितीन जारी केल्ली मोरयेनी देवाची कुशी पाळ्ळी आमा समेस्तांनी देवाची कुशी पाळणं सासणीक जिविताक प्राप्त जावंक उलो दिता ती शेळीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका भोवना पूण तुजें एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडा रगत म्हाका ससनाच्या जिवितात सांबाळूं आमेन. मगर भाव भयणीनो क्रिस्त प्रसादाचो वेळ हो जेजूचें मास आनी रगत आमी ह्या उंड्या रुपी सेवंक वेता पूण कारण नंतर उंड्यांनी वायनो रुपार जेजूक आमचो करून घेवंक आमकां साथ दिना आत्मी रुपान सोम्याक आमचो करून घेवया अत्रेक असो खुमगार आमी सेवया. Sumya भरवसो तूं सोम्या भद्रासो रक्षक दय दिवसो जिणे झुजा जय दिवसो. एक सुर तर पयना वासल्यारी कांटे कुटे कितले मेळ्ळ्यारी दीस काडसो ना की दीस तुजे वयली वाट बापा थंय येवन पावची सोम्या भरवसो तूं सोम्या भद्रासो रक्षक तूं दय दिवसो जिणे झुजा जय दिवसो. प्रार्थुया. भूमगाळ बापा आमच्या देवा बागे उजुता देवाच्या जैतिवन मरणापासून ह्या नव्यानाचे देसा हो संस्कार आमी संभ्रमला तातूंत घेतल्या तुज्या पुताच्या महिमेवन कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भाशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां धीर करून दवर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भक्तीन आतां आमी नव्यानांत वांटेली जावया नव्यानाचें गीत आमी गावया. भगवंताच्या भक्तिकानो क्रिस्तापोने लवलेल्यानो पक्षी केरे पुंशेताच्या यात्रिकानो देवा उजरी सांजून वता तुमच्यो विनवण्यो येया तुमी वाट सुटलेल्यानो जेजूचा सर्वल्यानो येया तुमी निराश भोगतेल्यानो भोगा दैवीक माझा बाबा भयणीनो भगेवंजुदाच्या भक्तीकनो क्रिस्ता आपोणे लबलेल्यानो पक्षी केरे पुंशेताच्या यात्रिकानो देवा उजरी सांजून वता तुमच्यो विनवण्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भाव भयणीनो सर्गी सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता बगे उजुतात देव सरकार आसा जेजूच्या जिवनपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजुतात देव आनी संत भक्त प्रत्येक जण मोरी आमची सर्गींची माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आमी संगता मागया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या करण्याचो व्हड भाव तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्म जुता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टाक दिसो आमी उडास करता. बगे म्हणतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबात तुवें दाखोवच्या परमीन मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवापा निरंतर होगळाप लाभता आनी सुमेस्त मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या भावार्थ उदेशी तूं आतां करोस आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवासो पेल्यासो करो मोग वाडय. आतां आमी बागे वजुता देवाच्या विनवणेन तुजे मारी उबारच्यो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता. ही तुज्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची पत्नी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी होगळाप सदां सर्वदा आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणें. ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत जावन आसलेल्या भाग्य जुता देवा, ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजूर सोडून दर मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय, ताच्या सोडवणीची सुवार्ता तुवें पयस आसलेलो लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनुष्यकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्तसाक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसतलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीच कश्ट अडचणींनी सांपोण निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्या सो तूं किरेत शरती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरवसून ही म्हजी घर जाणो तुज्या पुनशेताक पत्तीणेन आयलां. इगडी भर दोळे धांपया आमची गरजो, आमची आशा, आमचे अत्रेग सांजुदा मरिफांत सर्गीच्या बापाच्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या पांयां तळा समर्पिया. ती पिडेस्तां आसात, कॅन्सराची पिडा, काळजाची पिडा, किडनीची पिडा, एड्साची पिडा, युटरसाची पिडा, गॅस्ट्रिकाची पिडा, थायरॉयडाची पिडा, आतां पांयचे गांठीची दुखेची पिडा, मतीची पिडा, कुडीच्या विविध पिडेनी कश्ट दिल्ली जायतीं जाणां आसात, मरणाच्या तडीर आसलेलीं आसात, विविध कश्टानच तांगळोक जाल्लीं आसात, अर्थीक अडचणी, विविध संकश्ट, जायत्या जाणांक काम ना, जायत्या जाणांक कामाची भद्रती ना, जायत्या जाणांक काम केलां सांबाळ मेळना, जायत्या जाणांक दिल्ले पयशे फाटीं मेळनात, खंय थोडीं घराच्या सोदण्यार आसात, खंय थोडीं घर जागो विकूंक अशें येतात, खंय थोडीं घर जागो घेवंक अशें येतात, खंय थोडीं घर बांदूंक अशें येतात, खंय थोडीं बरें शिकोवंक अशें येतात, खंय थोडीं इंटरव्यू दिवंक अशें येतात, खंय थोडीं बऱ्या कामाच्या सोदणेर आसात, खंय थोडीं विजाच्या सोदणेर आसात, खंय थोडीं विजा राखून आसात, खंय थोडीं बऱ्या सेरिकेच्या सोदणेर आसात, खंय थोडीं भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोवन आसात, खंय थोडीं शिकपाच्या देण्या खातीर मागोवन आसात, हट्ट जिद्द राग पयस करच्या दिशेन मागोवन आसात, शांती समाधाना खातीर मागोवन आसात, विश्वासपणा खातीर मागोवन आसात. हे सगळे इरादे आसात, जायते जायते इरादे आसात, सगळे सुमयेच्या पांयां तळा समर्पिया. सांगाता मागीर म्हज्या मतीर काळो काडणं म्हजो बाबार्थ दोन पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पुस्तली पदवेन पयस धांवडाय. इवर्त्या संता म्हज्या काळजाच्या गुंडा येता हांव तुका उलो मारता. आशा सणलेल्यांक बरोवसू दिवचें केरेत देणें तुका देवान दिलां. म्हजे जिणयेचे कंडे कुटे म्हज्या काळजाची कोडसाण हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ माय पसिनावा देखीत तूं म्हाका मोगान आदर्सून सुदारसून व्हर. हांवें व्हड आपातीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोण दी. अशें आमचें सुमये जेजूचें महिमेवंत नांव तुज्या मजतीन अदीक अदीक परगटलेलें जावं. आमेन. मागीर हांव सुद्दां देवाक उलय एकडे बरदोळे धांपया. सांजुता देवारी फालापलेल्या बऱ्यापणाचो उडास काडया. सर्गींच्या बापाक आमी अर्गां दिवया, जेजू क्रिस्ताक अर्गां दिवया, पवित्रत्म्याक अर्गां दिवया. तो त्रिंदाद आमकां निरंतर बेसांव दिता, आधार दिता, कृपा दिता, बळ दिता. ह्या त्रिंदादीक साव अर्गां महिमा मान स्तुती ससनाच्या ससनाक. आमेन. मगळ भाव भयणीनो, आमच्या पिडेस्त भावना पासून देवा लागीं विस्वासान आमी मागुया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार. सर्वेस्पर पिडेस्त आमच्या भाव भयणीचे कस चळू करी. सर्वेस्पर पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दाक्तेरा नर्सांक आनी सेवकांक पाव. सर्वेस्परा सकड पिडेस्तां ताळणे आनी पातकांतली निवार. सर्वेस्परा तुज्या मर्यादेन हातवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडयत्म्याची गटाय दी. सर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर ते समा तुज्या करना संतुताच्या भक्तिकाच्या जिणयेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो करी. सर्गींच्या बापा, आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरले दिसा आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वयता ती सर ते समा तुज्या कर म्हण आमी मागता. मगळ बापा, गांवांत तशें पर गांवांत फावो तें काम नासतना कस्तुच्या सर्व तुज्या भुरग्यांची काकूळत कर. तांकां बरें काम फावो कर, तांचें जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता. दयाळ बापा, फावो ती जिणी संगाती संगाती मेळोवन आसतना कस्तुच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां बरी जिणी संगातीन वा संगाती मेळोवन बरें कुटुंबा जिवीत जिवन ते देणें फावो कर म्हण आमी मागता. सर्वेस्परा भुरग्याचे देणें आशिल्ल्या सर काजरी जोड्याची विरमात पाव. तांचे काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचे देणें तांकां फावो करना तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हण आमी मागता. मुरये पिडेस्तांचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात. आमची मागणी आयक. नमारणी एका माही नमान आमच्या जिवा अमृत आनी बरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी बदल शिवेची बाळकां ह्या दुगाच्या गोणांत आसता. आस्कार उस्कार सुन आमी तुका रुदान करता. तर तुमचे शके ते तुजे कागदुळे आमचेर परते आनी परते शपरां तुजे कुशीन सुद्दां पोळ जेजूक आमकां दाखय. ए दे येळी ए मोगाडी दुलबी ओंकार मरये. पिडेस्त भाव भयणी उगडास करया. त्रिंदादीक आमी समर्पया. त्रिंदादीक मान करून सांगाता म्हणया. महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सुडोवन दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सेम घेवचे तितलो लार्वीक जालोय आनी सर आमची पिडा गूण करूंक तुवें खोशी वेली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवंदरा, कित्याक तूं आमच्यो सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन तूं गूण करताय. प्रार्थुया. भोव दयाळ बापा, आत्म्याच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टोंच्या तुज्या साकरणी साकरणीचे दयाळ दिश्ट घाल. तुवें रसल्यांक तांकां नवो जीव दिवन जिवा प्रेत कर. अशें पातकांनी तळ जावन पिडेशिणींतले गूण जावन वेगीन भलायकी जोडून फुवू कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सुमयेचे नांवी आमचो आदार. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. भोव दयाळ सुमया बाबा तांच्या बुजवणदारा तुजी मेत मेर नातलेली दयाळ आमी मागता. पिडेशिडेन कोसलूच्या तुज्या भुरग्यां तांचे राखण बुडवे समाधानान सांबाळून दीत. एकामेका सूख समजून इमाराबेत पयस करून एकामेका काळजांतून बसून जिवून तांकां आदार दी. आपल्या कश्टावरी सुदारून तुजे देन तांकां आपूण बरी जालें म्हूण बगोवन दी. तूं दयाळ सुमी सदांच तांच्या सांगाता राव. तांच्या आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेत सदांच तुका अर्गां दिवन दित. जो जियेता राजवड चलयता ससनाच्या ससना. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. सर्वेस पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागूं. दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवाचो क्लोज पो जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वय भावान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसारा पर्यंत आमचे संगात आसा. तो तुमचे सवे रावन तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावन आनी तुमची राखवण करूं. देवा पवित्र आत्म्याचे जेजूच्या सेसां उजवाडान भरलें. तो तुमचे तें आसचे सर वायट बसमन उडोव आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. थोडी मिनुटां भर सक्रामेंताची आराधना आमी करतल्या. भक्तीन दिमी घालून येवक्रिस्तांतल्या जेजूक आमी स्वागत करया. आराधनाचें गीत आमी गावया. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया hallelujah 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 hallelujah. आराधन करता सोमिया. सरपडून तुका वंदिता तूं म्हजो धनी. आराधन करून सरपडून वंदन तुजी स्तुती गाता. तुका महिमा दिता सोमिया, तुका महिमा दिता. आराधन हांव करता सोमिया, सुरपुडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सुरपुडून वंदिता, म्हजो सोबी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सरपुडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोमिया जेजू जीसस, म्हज्या देवा, oh my God, oh my Lord, म्हज्या देवा. हालेलुया. शादाला बालाबा. हालेलुया. हर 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 हर. हालेलुया. हालेलुया. हर हर हर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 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 Hallelujah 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 hallelujah. वर्गांत जेसू, गुलाब जेसू, तुजी आराधन जेसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळ्या खालसान तुका वंदिता हांव सोमिया, तुजी स्तुती करता हांव, तुका वाकण. तूं आमचो देव, रसणार पोसणार सांबाळणार, आमची जतन करतो तो देव. तूं श्रेष्ठ याजक, तूं श्रेष्ठ गवळी, तूं श्रेष्ठ राय, तूं श्रेष्ठ कुंवर तूं सोमिया. हालेलुया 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 hallelujah hallelujah hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मगर भावना भयणीनो, सोमी आमचो मदें, आमचे मदें आसा. उंडा रुपार तो खरोच आमच्या मदें आसा. हे सुमयाची स्तुती करचो कायदो आमचो, हे सुमयाची स्तुती करचें भाग आमचें. देखून येया सर्व मेळोन एक जावन आमी गावया मधूर ताचें नांव, जेजूचें तें मधूर नांव, सोबीत नांव तें, पवित्र नांव तें, जेजूचें वर्तें तें नांव. तें स्तुती करून जेजूच्या नांवाची स्तुती करया, जेजूची स्तुती करया, आमच्या देवाची स्तुती करया. येया सर्व मेळोया एक जावन जेजूच्या मधूर नांवाची स्तुती करया. येया सर मेळोया, एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. येया सर मेळोया, एक जावन गावया एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. जेजूचें मधुर नांव. सोबिता पविता जेजू तें तुजें नांव, सोबीत नांव, पवित्र नांव, जेजू तें तुजें नांव. सोबिता पवित्र जेजू तें तुजें नांव. येया सर मेळोया, एक जावन गावया एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. जेजूचें मधुर नांव. येया सर मेळोया, येया सर मेळोया, जावन गावया एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. जेजूचें मधुर नांव. हालेलुया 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 हालेलु हालेलुया हालेलुया हालेलु हालेलु हालेलुया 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 Hallelujah hallelujah. अर्गां जेजू, गुलाब जेजू, तुझी जेजू आराधन जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू तुझ्या नावाची स्तुती करता, तुझ्या महिमेची स्तुती करता, तुझ्या पदवेची स्तुती करता. तू वर्तो देव, आम्हा समेस्त राजा तू, सगळ्या संसाराचो धनी तू. देव तू अब्राम असो, देव तू इजाक असो, देव तू जाकोब असो, देव तू इस्रायल असो, देव तू सर राष्ट्रांचो देव, सर परजांचो, आम्हा समेस्ताचो देव तो. तुका महिमा, तुका वारादा, तुका वगळाप. Hallelujah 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, ही घडीभर सोमया पळया. आमी पातकी, आमी देवाची खुशी करूंक सरवल्या, सोम्याची खुशी करूंक सरवल्या. आमी आमी आमचीच खुशी केल्ली आसा, म्हजीच खुशी केल्ली आसा, म्हज्या पतीची खुशी केल्ली आसा, म्हज्या पतिनीची खुशी केल्ली आसा, म्हज्या आवयची खुशी केल्ली आसा, म्हज्या भावाची खुशी केल्ली आसा, म्हज्या इश्टाची, म्हज्या इश्टिणीची खुशी केल्ली आसा, म्हज्या पुताची, म्हज्या धुवेची खुशी केल्ली आसा, म्हज्या सेरे देऱ्यांची खुशी केल्ली आसा. आमी सुमयाची खुशी करूंक फाटीं सरलां. देखून हांव स्वार्थी जाल्लो आसा, हांव मोसरी जाल्लो आसा, हांव अबलेशी जाल्लो आसा. आमी लेखावरती आशा दवरून जियेल्लो आसा आनी प्रतिरितीन हेरांच्या दुखांक आनी तुज्या बेजाराय कारण जाल्लो आसा. सुमया म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी. Have mercy on me Lord. म्हणजे म्हाका बक्षी म्हूण मागया, सुम्याची काकुळत मागया, सुम्याची कृपा मागया, सुम्याचो आशिर्वाद मागया. सुम्याचें तें रगत, तें रगत सुम्याचें सुटका दिता, तें रगत सुम्याचें पातकां बक्षिता, तें रगत सुम्याचें आमकां बाचावी दिता. इगडी बरदोळे धांपया. पण आयच्या सुवार्तेंत देवाच्या उतरांत आमी आयकल्लें, हेब्रेवकारां बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या वचपांत जेजूच्या त्या रक्ता मात्र तो अधिकार, ती पदवी पातकां दोन करची, नितळ करची. तेंच रगत आमचें पडो म्हणून मागया. दोळे धांपा, तुमच्या हात अशें उदारे धरा, जेजूच्या रक्ताची सासाय मागा. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुडक दी, जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां पुसून काड, जेजू तुज्या रक्तान म्हजें अपराध भोगो, तुज्या रक्तान सुम्या म्हाका बाचाव कर. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुटक दी, जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां तूं भोगस, तुज्या जेजू तुज्या रक्तान म्हजे अपराध पुसून काड, तुज्या रक्तान सुम्या म्हाका बाचाव कर. जेजू तुजें रगत म्हाका सुटका दिता, जेजू तुजें रगत म्हजी पातकां धुवन काडटा, जेजू तुजें रगत म्हाका सुटका दिता, जेजू तुजें रगत म्हजें अपराध बक्षिता. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुटक दी, जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां तूं भोगो, जेजू तुज्या रक्तान म्हजें अपराध पुसून काड, तुज्या रक्तान सुम्या म्हाका नितळ कर, तुज्या रक्तान सुम्या म्हाका नितळ कर, तुज्या रक्तान सुम्या म्हाका तूं नितळ कर, म्हजें अपराध बगस, म्हजी पातकां पुसून काड, म्हाका सुटका लाभय, सोडवण लाभय सुम्या. तुजेर हांव पातयेता. मोगाळ भावनो भयणीनो, आमचें समर्पण करया ह्या वखदां. सुम्या आमच्या मदें आसा, तो आमकां आपयता. तुमी भिवची गरज ना. येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यान. हांव बापाची खुशी करूंक आयलां, म्हज्या तबेन दिल्ल्या एकल्याक सयत हांवें उगडायना हे, मगर सगळ्यांकी संपूर्ण सास्तीक जिवीत मेळजय म्हूण ही म्हज्या बापाची खुशी. येस उतराचेर पातयेनी दवरया. सुम्याच्या पांयां तळा आमी येवया, सुम्याच्या पांयां तळा आमी येवया. सुमी आमकां सुरखा दिता, तो आमकां सळवून दिता. क्रिस्तांची मोडां आमच्या जिवितांत आसात, पिडेशिडेचीं लारां आमच्या जिविता मारतात, कश्ट अनवरां खंत बेजाराय आमकां दोसतात. विशाल संवसारांत एकसुरो कसो चमकतना भिरांकूळ आटे विटे थोडे पोटी हांव भोगतां. हो जिवीत तात्कालीक, हें जिवीत नश्वर. आमचे फुडें जायते जाण आशिल्ले आमच्या मदें नात आनी थोडो काळ हांव आसतलो, उपरांत हांव आसचो ना. खंत करची गरज ना. सोम्या सोम्या सदांच आसतलो म्हणलो दादोस काय म्हाका आसूंक जाय. देखून सोम्याचेर पातयेया आमचें सगळें जिवीत कूड सगळें सोम्या समर्पिया. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां आयिल्ल्या वेळार, पिडाशिडा आयिल्ल्या वेळार, भिरांकूळ वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार सोम्या तुजेर पातयेणी दवरता, तुजेर विस्वास दवरता, तुज्या पांयां तळा येता, सुडका सोडवून बघूंक आशेता सोम्या. तूं म्हजो तूं म्हजो इश्ट, इश्ट मोगासो, इश्ट मोगासो तूं. हर एक गरजेन हर एक गरजेन म्हाका पावसो, म्हाका तूं पावसो इश्ट. तुजेर हांव तुजेर हांव पातयेता सोम्या. जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजेर आयिल्ल्या वेळार, कश्टाची मोडां म्हजे आयिल्ल्या वेळार तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. सगळें आमचें समर्पण करून हात उबारया. Hallelujah, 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 hallelujah. निरंतर उलो मारा सोम्या, बवर्तान उलो मारा सोम्या, काळजांत उलो मारा सोम्या, तुमच्या कुडींत तावन उलो मारा, तुमच्या मतींत तावन उलो मारा, तुमचे सगळे सक्तेन सोम्या उलो मारा. सोम्या आमच्या मध्ये आसा, ताचेर विस्वास दवर मागता तो घेता, ताचेर विस्वास दवर पातयेन मागता तो घेता. सोम्या जेजू ह्या सगळे भक्ती करची तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तुजी गुण करची देवी सगळं ताच्या शिरा शिऱ्याने वळय, ताच्या सगळे अपराध पुसून काड. सर्व तांकां सगळे संकश्टान ते निवार सोम्या. सर्व तांकां तुज्या बेसावानी भर. तुजी गुण करची देवी सगळं ताच्या शिरा शिऱ्याने वळय. तुज्या पवित्र नावान तांकां गुण कर, तुज्या नावान तांकां बचाव दी, तुज्या नावान तांकां सुटका लाभय, तुज्या नावान तांकां आशिर्वाद दी. सर्व वायट शक्ती तावन, खोटे शक्ती तावन, देवसाराच्या नाडण्या तळण्या तावन, माठ मंत्रा तावन, पिदेशपणा तावन, पिडे शिड्यान तावन, अवघडां तावन, विघ्नां तावन, आरवानांतले तांकां रिगार, तांकां रिवार, तांकां सांबाळ, तांकां आशिर्वाद दी. ಟಚ್ ಟಚ್ आपण ಗುಣ ಕರ್ ಜೇಸು, आपण ಗುಣ ಕರ್. ಎಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಯೇಸುವೆ, ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ. Touch them Lord, heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां तुका सुमये जेजू, अगळप तुका सुमये जेजू, स्तुती तुका सुमये जेजू, आराधन तुका सुमये जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगळ भावानो भयणीनो, प्रतिरितीन पवित्र आत्म्याची मसत मागीर वखता तसो पवित्र आत्मो आमचे ते येवं दी, आमकां अभिषिक्त करूं दी, सक्तेन बरोवं दी, कृपेन बरोवं दी, पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमकां नेटोवं दी, देण्यांनी आमकां बरोवं दी. सगळें जिवीत सुम्याची कुशी करून जिवच्याक, देवाची कुशी करून जिवच्याक तसो आदार मागया. अबळे तुजी कुशी करूंक अवेता सर्वेस्परा, अबळे तुजी कुशी करूंक अवेता सर्वेस्परा म्हणून पवित्र आत्म्यान भरलेले मनीस आमी सावंक देवाचो आदार मागया. ही पवित्र आत्म्या देवान ये. पेंतेकोस्ता दिसा सिसनचे देवान आयिल्ल्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवान ये, अभिषिक्त कर, सक्तेन बर, भलायकेन बर, कृपेन बर म्हूण आमी मागया. पवित्र शक्तेन म्हाका भरूंक ये पवित्र आत्म्या देवून ये नवें जिवीत म्हाका लाभोंक ये पवित्र आत्म्या देवून ये दैवीक शक्तेन म्हाका भरूंक पवित्र आत्म्या देवून ये पवित्र आत्म्या देवून नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये कश्ट दिल्ल्यांक तूं सवकास लाभय पवित्र आत्म्या रडटल्यांक तूं बुजवण लाभय पवित्र आत्म्या थकलेल्यांक तूं विशय लाभय पवित्र आत्म्या काळजां आमची तुज्या मोगान बर वायटा विघ्नांतलें तूं राखण वर अस्कत कुडीक तुजें मंदीर तूं कर अंतस्करणान म्हज्या तूं बिडार कर सर्गी वाटेन म्हाका सदांच तूं चलय पवित्र आत्म्या ती तुजी समजणी शांती समाधान जिवंक जिनी शांती समाधानान जिवंक जिणी कृपा लाभय धाड तूं म्हजे तुजी साथ देणी पवित्र आत्म्या सेवक जावं देवाचो सेवक जेजूचो सेवक तुजो सेवक जावन जिवंक म्हाका अभिषिक्त कर पवित्र आत्म्या कश्टतेल्यांक तूं सावकासाय लाभ रडटल्यांक तूं बसवण लाभय रडटेल्यांक तूं बुजावन लाभ थकलेल्यांक तूं विशेव लाभय थकलेल्यांक तूं विशेव लाभ काळजां आमची तुज्या मोगान बर काळजां आमची तुज्या मोगान पेट पवित्र आत्म्या देवान ये पवित्र आत्म्या देवून दैवी शक्तेन म्हाका बरोवंक ये पवित्र आत्म्या. दैवी शक्तेन म्हाका भरूंक पवित्र आत्म्या देवान ये पवित्र आत्म्या देवून नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये नवें जिवीत म्हाका लाभ hallelujah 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 हरगान जेजू गुलाम जेजू जेजू वरदान जेजू हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या देवानी आमकां अभिषिक्त कर तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भर पवित्र आत्म्या दैवीक पवित्र आत्म्या देवानी दी तूं म्हाका तुजी समजणी संदी समाधानाची उक्ती ही जिणी धाड तूं म्हजे तुजे साथ देणी सेवक जावन जिवंक विश्वासीपणी पवित्र आत्म्या कश्टतेल्यांक तूं सवकासार लाभय रडटेल्यांक तूं बुजवण लाभय थकतेल्यांक तूं विश्वास लाभय खळसान तावन आमकां तुजो मोग पाटय पवित्र आत्म्या वायट विघ्नांतलें राखून वर अस्कत कुडीक तुजें मंदीर कर पवित्र आत्म्या देवानी अभिषिक्त कर hallelujah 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 praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. सुम्या सोन भोगू आमकां जालो जाल्यार आमच्या हात उबारया जोरान सुम्या ताळयो पेटया प्रेज the Lord जोरान praise the Lord hallelujah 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 praise the Lord म्हाका भाव सुम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमी ती बिगलया गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंत साश्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदारया सलवण वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचें बळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका साळ्यान हुसिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी वाडता. आमेन. प्राप्तुया ये देवा ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे चडवणे सफळ सदां समचें तें आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्तेरां पवित्र मिस्तेरां मान करूं then आमकां फावो कर. अशें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुजी खुशी करूंक आनी तुजे कुशे प्रमाणे जिवोंक आनी सर्गीच्या राजा कुशी सोमकोंक आमकां दार लाभय. दिसपट्ट्या आमच्या जिवितांत आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा म्हणलो उद्गार निरंतरी आमी गावंक आनी आमकांत्र तुज्या कुशेक आनी सेवेक सदां आयस्ते आसलेले भवार्थी आमी जावंक आमकां कृपा दी. जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. मगळ भावानो भयणीनो भोव अपुरबायेच्या भक्तीपणांत ह्या मिसाच्या बलिदाना वांटेली जाल्ल्या नवेनांत वांटेली जाल्ल्या सक्रमेंताच्या आराधनान वांटेली जावन सोम्या जेजूची बेसांवां आशिर्वाद जोडून घेतिल्ल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता. देवाचे भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. प्रति रितीन देव बरें करूं म्हणटा भाव मॅक्सीक भोव अपुरबायेच्या रितीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत संगीत दिवन मागोवंक उमो केल्या. भाव मॅक्सी तुका देव बरें करूं. सगळ्या मिसाची मांडावळ गेल्ल्या भाव जयसनाक देव बरें करूं, भयण विल्माक देव बरें करूं आनी सगळीं मिसाचें चित्रीकरण करून माध्यम मुखांतर पळोवचें भाग फोव केल्ल्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल तसो प्रबंधक मनेस्त विनोद गांगुली तशेंच अविनाश गांगुली हांचो आनी सर कुटुंबा संद्यांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. मगळ भावना भयणीनो तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें म्हणटा आसतना जे कलती विनंती आदल्या मंगळारा आयतारा हांवें कळीत केल्ली. आमची इस्कूल ल्हानशी इस्कूल सुरू जालां मात्र भुरग्यापणार तें आसा. कोरोना लॉकडावन वरवीं अजुनूय उक्तें जावंक ना. संदिग्ध परिस्थितीर आमी आसा. तो वावर येणें तेणें बाकी उरला. पयशे नासतना कश्टून आसा. कांय तरी उदारपणान कांय इल्लीशी कुमोक तुमचे लागीं हांवें मागल्ली. तुमी उदारपणान कुमोक करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. तुमचे खातीर सदांच मागतलें हांव. एकावंट नंबर हांगासर आमी डिस्प्ले करता. फुली फुलाची पाकळी दिवन ह्या भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर शिकपा खातीर आदार दिया कुमक करा आनी खंडीत आमी तुमचे खातीर मागतले हांव. फाटल्या साहित्य तेंपातून तुमचे निरंतर मागून आसा आनी मुखारय मागतले हांव म्हणलो भरवसो आमी तुमकां दिता. आमी तुमचे खातीर मागता. तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आतां आमी सगळीं उबी रावन सोम्याक स्तुती करया. निमाणें गीत आमी गावया. सुडका दिल्या जेजून आमकां सुडका दिल्या जेजून आमकां सुडका दिल्या जेजून आमकां सुडका दिल्या. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटू जेजूक आमी महिमा दिव्या. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटू जेजूक आमी महिमा दिव्या. Hallelujah amen hallelujah hallelujah amen hallelujah hallelujah amen hallelujah hallelujah amen hallelujah. सांजूता देवा मोसनती कर मोगाळ पुता सोवे अवगार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगीन क्रिस्ताचे कृपेन निरम आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन.